नमस्कार, हांव राजदीप नायक। आमच्या गोंयांत कितलेशेच इश्यू आसा ज्या इश्यूचेर आमी उलोवपाची गरज आसा, ते इश्यू समजून घेवपाची सामकी गरज आसा। आनी तातूंतलो एक विशय म्हणजे म्हादय, आमच्या उदकाचो। कर्नाटका म्हादय डायवर्ट करता ह्या विशयाचेर लोकांक हो इश्यू कळचो, म्हादय कितें म्हणटा ती कळची। ह्या खातीर आमी गांव जाला जाणटो ह्या नाटकाची निर्मिती केली आनी त्या नाटकाचे आतां मेरेन 125 शोज जाले, जे गोंयांत जाले। पयलें नाटक जे लंडनाक वचपी, लंडनाक हावसफूल सगळे शो करून येता आनी आतां रोखडे आमी मुंबय वचपाचें आसा। पुणून आतां 3 तारखेक फेस्त आसा गोंयच्या साहेबाचें आनी त्या निमतान एक्सपोजिशन आसा साहेबाचें। त्या निमतान गोंयांतले जे आमचे भायर भाव भयणां रावता तांणी कांय जाणांनी आमकां इन्सिस्ट केल्लें की आमी फेस्ताच्या निमतान साहेबाच्या एक्सपोजिशनाच्या निमतान गोंयांत येतले तेन्ना आमकां नाटक पळोवपाक एक संद मेळची। आनी त्या खातीर तांच्या खातीर खास त्या लोकां खातीर आमी एक शो ऑर्गनायज केला पणजेच्या कला अकादेमीन। येता ते 11 तारखेक बुधवार पडटा, सांजच्या 7:30 वाजता 7:30 PM ह्या नाटकाचो शो आमी ऑर्गनायज केला पणजेच्या कला अकादेमीन मेन ऑडिटोरियमान। हो शो तुमी चुको नाका, कारण म्हाका दिसता आमचो पणजेंतलो हो निमणो शो आसतलो थिएटरांतलो आनी खुबश्या लोकांक तें चुकलां। हें नाटक टोटल कॉमेडी आसा आनी वता वता एक सुंदर थॉट आसा। त्याच खातीर तर ह्या नाटकाचे 125 शोज कंप्लीट केल्या आनी आतां आमी नव्या प्रोडक्शनाक वयता आनी लास्ट शो आमी थोडे करता। तातूंतलो एक शो आमी 11 तारखेक याद आसूनी 11 डिसेंबर 7:30 PM सांजेच्या 7:30 वरांचेर पणजेच्या मेन ऑडिटोरियम कला अकादेमीन ह्या नाटकाचो गांव जाला जाणटो ह्या नाटकाचो शो जावपाचो आसा। तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण। आमच्यो टिकेटी ह्या नाटकाच्यो ऑनलायन तुमकां सकयल्या नंबराचेर मेळटल्यो, त्या शिवाय कावंटराचेर तुमकां ह्या नाटकाच्यो टिकेटी अवेलेबल आसतल्यो। तुमकां सगळ्यांक गांव जाला जाणटो ह्या नाटकाक माये मोगाचे आपोवणे। आमी एन्जॉय करुया फेस्त गोंयच्या साहेबाचें आनी एक्सपोजिशन। त्या निमतान जे गोंयकार आमचे भायल्यान सगळे आयल्या तांकां सगळ्यांक येवकार दिता आनी तुमच्या खातीर दवरला हो शो गांव जाला जाणटो। देव बरें करूं। गांवांतलो धर्मार गांव जाणटो जाला